14 वर्सां पिरायेच्या तुळशीदास नायकान गणेश मुर्त्यो करपाची परंपरा जिती जिवी दवरल्या. खाशेली गजाल म्हटल्यार आज प्रायम टीव्ही कडेन ताणें मातयेचे प्रकार आनी गुण वेवस्थीत समजावन सांगले. गोंयची माती सांबाळी जाल्यार तिची तुळा हेर मातये कडेन जावं नजो हेंवूय ताच्या विधान भोव म्हत्वाचें. हांव आतां जी माती जी हाडटा ती बॉम्बे शाडू म्हणून ताका आतां हें करतात. बॉम्बे शाडू न्ही, ही भावनगर गुजरातची शाडू कळ्ळें. मॉडेलिंग क्ले म्हणून बॉम्बेक आतां ताका नांव दिलें मॉडेलिंग क्ले. आतां जे पळय स्टॅच्यू बी कोणाचे जाता, पर्रीकाराचो स्टॅच्यू जालो तो ह्याच मातयेचो आनी आज प्रत्येक येता तर ह्या मातयेचे हातूंत भितर कांय कड नासता. पीठ कशी माती 40 किलाचे 30 किलाचे एक पोते येता आनी ती माती हांव बांदे साकून हाडटा कळ्ळें. आनी ह्या मातयेचे हांव आज गणपती करता. तशेंच दुसरी माती कुन्नूर गांवचे गोकाक तेकूनच सामकें थंय आसा, थंयची माती हाडटा. ती जवळ जवळ 24,500 माती 2 टन. हातून आसा ती तांबडी माती. पण त्या मातयेन आनी ह्या मातयेन डिफरन्स आसता. ही मातयेच वेगवेगळे आसता. ते मातयेन म्हणजे मेतयेन सुद्दां एक मातयेन आंग आसा. प्रत्येक मातयेन आज पळय गोंयची माती आसता, थिवी माती आसा तिचे आंग वेगळें आसा. ती एक समज 3 फुटाचो गणपतीचो अवघो केलो जाय तो सुकलो तो 2.5 फुटाचो जाता. इतली माती ती वाडटा. थोडी माती हे करता थंय अशी वायटा. गणपती कितलो हे केलो अशें मातयेच्या आंगात सुद्दां काही गुण आसात. हांव पाड्डेची माती वापरतलो. पाड्डेची माती वापरता तितली वर्सान भितर कण येतालो. फक्त ते लीप करपा नाका ते घास हे कर, फक्त भितर कण घेव आनी आशिल्ली तशी मूर्ती. आनी तेन्ना ऑयल पेंट आनी आतांचे हे जे आसा काय ना ते हे कलर पळय आयल्या काय ना. आतां हांव अबरक मारले, बोळू कलर मारलो, ऑयल पेंट मारलो, ऑफ कलर त्या वेळार धवे येताले ते धब्याचो पेंट मारून आमी ते ऑयल पेंटा वेळार ते गोंयची माती वापरली. पूण आतां ती माती ह्या पेंटा कडेन चलना. कित्याक ओबड धोबड मुर्ती सुकतकीर जाता, ते कण वयर चडटात आनी ते नाका जाता आनी हो कलर ताका पडत. आतां ह्या मातयेचे म्हाका विचारतात लोक प्लास्टरचे रे विचारतात हांगा प्लास्टरचे गरज काय म्हणून. हांव म्हणटा सरळ पळयात तुमचे मुखार घडटा माती आसा हे प्रमोद. गोंयान आतां माती तशी मेळना तर गोंयान आमगे माती मेळना तर तशी तुमकां जाय तशी गोंयान माती मेळना न्ही. हांव सदांच म्हणटा हांव गोंयकार. हांव अभिमानान सांगता की गोंयची माती घट्ट आनी बरी माती, पूण तिची निगा करपाक जाय. ती फिल्टर करून आज जर प्रत्येक मूर्तीकारान जर आज फिल्टर करून जर हे करी तर ह्या मातयेक ती फाटी उडयता. कित्याक एकदम मूर्ती केली जाल्यार हांवें केले न्ही, फिल्टर करून जर मूर्ती करीत तर ह्या मातये परस ती माती घट्ट आसा आनी सुंदर मूर्ती जातात. पिराय जाल्ल्यान अर्थातच घरची ताका मजत करतात, पूण ताचे खाशेलेपण म्हटल्यार सजीव दिसपी मुर्त्यो तो तयार करता. प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्ते परस हे सोबीत पूण मातयेपासून सोबीत सुंदर मुर्त्यो करपाची परंपरा ताणें व्रतावरीच चालू दवरल्या. गणपतीच्यो मुर्ती करपाचें काम कितलें मोलादीक तेवूय ताणें सांगलें. आयकात. म्हणजे कितें आसा कशें म्हणटा तो नवे चित्रकार म्हणजे अशें आसा जाका त्या मातयेचो ध्यास आसपाक जाय, त्या कलेची आवड आसपाक जाय आनी ताणें ते आपल्या हातून तातूंत आपले कश्ट घेवन ताची निगा घेवन ती मूर्ती घडोवपाक जाय आनी लोकां मुखार वळपाक जाय. आज तर लोक तर म्हणटा आतां येता तो बरोवन मूर्ती अशी वायट जाल्ल्या तो चट्ट करून सांगता अरे ही सारकी जाल्लो येता तो ताचे हात हे जाले म्हणटा माती कप जाले. हे आज भुरग्यांक कळटा कळ्ळें. आज भुरगे ते सांगतात आनी हे करपाक ते स्वताचे पयलीं हे जाय कळ्ळें. यांनी प्रयत्न करिता वाळूचे तेल ही गळे हे रामदास स्वामी जे केला ते पोचते. प्रयत्नाती परमेश्वर, प्रयत्नाती हो देव, प्रयत्नाती घडटा मूर्ती. कलाकार खंय कलाकार म्हणून जावपाक कितें आसा लोकांच्या मुखार पयलीं लोकांनी तांची गौरव करपाक जाय ही तुजी मूर्ती. आनी म्हगेले आज लोकांनी ह्या चित्रशाळेचो हे मूर्तीचो गौरव केला आनी लोकांक त्यो मूर्ती आवडटात. म्हाका हे कर रे, म्हाका ती कर रे, म्हाका ती कर रे म्हणून आज. पूण म्हजे कडेन अजून पर्यंत शास्त्रोक्त पद्दतीच्योच मुर्ती जातात
बिनशास्त्रीय पद्दतीन मूर्ती हांव केन्नाच करिना आनी म्हाका ती आवडीना. आनी आमी भुरगे आमचे मुगेले जावं मुगेले सगळे पळय आसा आज वेवस्थेचेर हे करता आनी तांकां कळटा कितें म्हणटे अजून ते तयार जाल्यात. म्हणजे आतां रंगा कडेन पळय, रंगा कडेन हांव पयलीं सगळें जातालो, आतां रंगा कडेन हांव वचपाता. त्या रंगाक नंबर येलो कलर कितले कलर आसात ताका नंबर दिल्ले आसतात. तांबडे कलरान कितलेशे आसात कळ्ळें. वर्मिलन रेड जायत असले अशें आसा कितें नांवां आसात ते नंबरांनी आज सांगल्यार तांकां हे वता ते सगळे म्हजे भुरग्याक आसता. आनी म्हगेले दोगूय भुरगे जे आसात ते व्हडले तांणी आज फायन आर्ट्स करून हे सगळे पदरांत घेतला.